तर आज तुम्ही BJP प्रेसिडेंटाक मेळपा आयिल्ले, कितें सांगला तुम्ही? आमचे मातशें रस्त्याचे कितें आसा ते आमचे मातशे प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हणून सांगपाक गेले आमी. तेन्ना आमकां तेणी सांगला साहेबान आमचे की आपूण सीएमा कडेन उलयता तेन्ना आमी करून सांगता म्हणून. हो आतां बोमाचो रस्त्याचो विशय. रस्त्याचे आनी काय ना इतलेंच. पूण आपूण ताका उलयता तेजे कडेन मागीर तुमकां कितें म्हणटा आपूण मागीर सांगता म्हणून. तुम्ही चड लेट येयल्या ह्या दिसांनी ताका BJP प्रेसिडेंटाक मेळपाक, वो ताका पयलीं खबर आशिल्ली? पयलीं वळखतालो पूण ते पयलीं आमकां मेळपाक ते टायमूय मेळनाशिल्लो न्हू, म्हणून आमी आतां ताका तेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेतलें आनी येयले. पूण तुमकां अजुनूय विस्वास आसा बाबा विशय सुट्टलो म्हणून तुमच्या हेतून? पळय आतां सुट्टलो काय ना सुट्टलो आमी सांगूंक शकना, तो निर्णय तेंचेर आसा न्हू. हां. फाटीं तुमी उत्पलाक मेळ्ळे ना, आयज दामूक मेळटा आनी बाकीच्या कोणाक लिडरांक बी मेळपाचें ना आनी कोणाक मेळपाचें. तुमकां आतां विश्वास आसा की तुमचो तो प्रश्न सुट्टार जातलो कसो? आतां सीएमा कडेन तेणें उलोवन सांगता म्हणटा आमी विश्वास असो जालो न्हू. तुमकां आतां परत केन्ना आपयल्या मेळपाक बी? ना परत तेणें आपूण मेळटा आनी मागीर आमकां सांगला. सद्या परिस्थिती कशी आहा त्या सद्याक परिस्थिती कितें आहा थिंगा? परिस्थिती अशी काय ना आतां ते सद्या सगळें आतां थंड आहा न्हू, परिस्थिती अशी मोठी काय ना. सो तुमचं अजुनूय मागणें तेंच आसा बाबा दुसऱ्या सायडीच्यान बायपास काडून दिवचो म्हणून मागणी न्हू. आनी तेणी सरान सांगला की आमी बायपास आपूण करून पळयता म्हणून करता CM विचारून. सीएमा विचारून सीएमा कडेन डिस्कशन करता म्हणटा तेजे उपरांत